एक ड्रायव्ह गेल्लो आहा, गार्बेज क्लीनअप चालू आहा आणि इन्स्टॉलेशन ऑफ बोर्डूय चालू आहा. एज अ सोशल वर्कर आणि गांवचो रेजिडेंट, हाऊ डू यू सी दिस? एज अ सिनियर सिटीजन, सोशल वर्कर मागीर पयले सुवातेर हांव आमच्या MLA बाब आंतन बाजाक काळजांतान देबर करमटा हे धाकले प्रोग्रामांक आज गांधी जयंतीक तो आमच्या बरोबर रायलो आनी देबर करमटा आमच्या लायन्स क्लब माजोर्डा वेलसांव कांसावली प्रेसिडेंटाक मुरली नायर बाय नेली कोऑर्डिनेटर, शी इज अ आयर्न लेडी आनी एडुकेटेड. सो ताका दिसलें की वेलसांव कडेन कितें कितें दिसपड आसतलो कचरो सो तो काडया म्हणून. सो बरें तेणें काम केलां. सो आमचो 5 आहा बाब जीम तेंचे सगळे कॉमिटी आज कितें केलां तें न्हू म्हाका एज अ सिनियर सिटीजन म्हाका खूब बरें दिसलां. कित्याक एक सायन बोर्ड घायला. हो सायन बोर्ड कितें आमची विलेज आयडेंटिफिकेशन दाखयता, बीच आनी कितें कितें. सो असल्यो वस्तू करप एज ए एडुकेटेड पर्सन आहा न्हू ताका कळटा, खूब सारक्या कळना. कित्याक आय एम नॉट सो मच एडुकेटेड. म्हाज्या बाय नेली आनी तशें हे यूथ दे आर एडुकेटेड. सो हेणी तर एक कितें विचार केला जाल्यार म्हज्या गांवांत हांव ताका शाबासकी दिता. आनीक बाब MLA कडेन मागता की हे वेळार म्हाका गांधी जयंतीक आनी क्लिननेसा वयर म्हाका दुसरी वस्त उलोवपा नाका. बट तरूय हांव सांगूंक सोदतां, हांव एप्रिशिएट करता कालचो व्हिडिओ जो CMA बरोबर आमचे फिशरीज लोकांक आखे गोंयच्या लोकांक एक सुटका दिल्या. आज गांधी जयंतीक म्हज्यान म्हणपाक जाता एक व्हडली वस्त आनी ती म्हाका खात्री आहा आमचो गोंयचो CM बाब दोतोर प्रमोद सावंत तो आपल्याचें उतर राखतलो. आनी जशें आमचो बेनावलीचो पेले तेणें लोकांक सांगलां मिडियाचेर, आपण जायते कडेन पळयलो, जायते कडेन आपण लिडरां बरोबर आपल्या असलें उतर केन्ना मेळना. पूण सादे मनशा बरोबर, सादे MLA बरोबर आपल्याक आज एक शांती मेळ्ळी आपल्याच्या चिन्नाक. आनी हें उतर जेन्ना हे फिशींग तेंचे ते ट्रॉलर भायले येताय तांकां आडावपाक, तांकां पनिशमेंट 10 lakhs कितें दिवपाक ही एक बरी येवजण आमकां आज गांधी जयंती दिसाक आमकां आज पब्लिकली पेपरांचेर सगळ्यांचेर येवन ही आमकां एक दिश्टी पडली. त्या लागून हांव आमच्या ऑनरेबल MLA तेगेले सादेपणाचो व्हॅल्यूज म्हाका आज कोण येता. जे कोणाको कितें जावूं ना ते तेणें कोण दाखयलो. जे आमचे फिशरीज लोकां पासून जेन्ना ते पायप कोणा सोर्सां ते पायप कोणाको काडूंक जावना ते आमच्या MLAन काडून दाखयला, डिसमेंटल कोन्न दाखयला. जे वस्तू सो ल्हानविकायेन जर तूं वयर सोला ती तुका देव सदां वयर करतलो. मनशाक उलोवपा जाय तें जाता. आमचे हें चोयलां तुमी कितें ते एक लायन वयता मुखार, ते फाटल्यान जायती सुणी वयताय, ते भुंकताय बक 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 करून तो भिना, तो लायन चलत वयता. ते भाशेन हो एक लायन कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा आमकडे डबल इंजीन आहा, एक MLA आनी एक ZP. सो आमच्यान कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक मुखार सरलो जाल्यार कॉमेंट्स जायते येताय. ते कॉमेंट्स कितें जालां आतां YouTube Facebook ते कॉमेंट्स न्हू मनांतल्यान चिंतल्यारच अशें सारके एडुकेटेड पर्सनाक कळटा वॉट इज गुड वॉट इज बॅड. सो आज म्हाका दिश्टी पडटा ह्या युथाको मागोता द फ्युचर ऑफ यूथ तुमी तशींच बरें कितें येवजण ह्या लिडरां कडेन घेयाय आनी मुखार काम करीत रावाय. गॉड वील ब्लेस यू. आनी तुमचे फॅमिलीचें नांव तुमी वयर काडलें. आज तो आपल्याचे माय बापाचें नांव वयर काडा. की गरिबांतल्यान वयर सरलो पूण आपल्याक एक शांतिकायेचें एक बरें विदाउट करप्शन एक आपल्याक फ्रिडम मेळ्ळा. आनी आज आमचो MLA जो आहा तो ल्हानविकायेन वयर सरला. तो आपल्याचें सांगता बाब पेले जेन्ना आज संवसाराक दाखयलें की काश्टी मारून हे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसले तेच भाशेन तोवूय सांगता. आज व्हाळां घालून मोटरसायकलान तो भोंवन न्हू एक आपल्याचें MLA कितें तें न्हू आपल्या कडेन जाता. आनी हेका लागून हांव ताका शाबासकी दिता आमच्या गांवच्या लोकांच्या नांवान, कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या नांवान. असलें काम करीत राव, देव तुजें बेसांव घातलो. आनी हें तुवें आज कितें केलां कार्य सो हांव लायन्स क्लबाकूय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. फ्युचरूय आमगे वेलसांव सांबाळटलें म्हणून हांव सोजमतां. देव बरें करूं. आनी मिडियाकूय सगळ्यांक देव बरें करूं.
initiative that has been taken. As a member, as a resident, how do you feel? Yeah, I'm sharing my views on behalf of the members of my Lions Club of Kabuli. I was invited by the president of Lions Club of Majorda Consalim Belsound to attend this function. That's why I'm here. First and foremost, I would like to thank our MLA, Sri Antonio Vaz, because he is always doing a lot of social work, as Mr. Rokozin has already said. But what I want to stress is that he is also with the Lions Club, because he knows that we are doing a very good social service in the true spirit. Secondly, I would like to inform you all that he had a lot of programs today. I know all his appointments, but he has given preference to this village and to the students, and I think that's his greatness. That's his greatness. There were big programs in Panjim and Margo and all, but he has come here, and I feel that that's his nature, as Mr. Rokozin has already said. I would like to also thank Professor Nelly and the President Lion Murli for organizing this program with nice students of NAS College. And I saw the number of garbage that they have collected. That means they have really done the activity in the true spirit and meaningful. The only appeal to everybody is our Prime Minister had launched this Swachh Bharat Abhiyan in 2014, 10 years back. And his dream was that our country should be Swachh, like so many other countries like Singapore and this and that. Unfortunately, it has not yet happened. And that's why maybe the government has stressed today especially to all the government offices, to all the schools, to organize this special program of cleanliness. I only hope and pray that it is not only one day, but the people of Goa at least realize the importance of cleanliness. Our MLA has been running every day, you all know, your press cover him. Every day is running with some garbage issue or the other, especially in our Kortali constituency. The people from the industrial estate are dumping garbage in the open spaces of our village. The MRF treatment plant also is not in good condition, and he is really working hard in cleanliness, because they say cleanliness is godliness. And I hope that better sense will prevail amongst the people, and we have good villages, especially we have a good constituency of Kortali. Thank you. आमचे लायन्स क्लब माजोर्डा कांसावली वेलकम हाका कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा कितें करें ताणें आयज हांगासर तशेंच आमचे MS कॉलेजीचे स्टुडंट्स टिचर्स बाकीच्या लायन्स क्लबाचे प्रेसिडेंट आनी गांवचे जे वडाचे पंच जेमी तशेंच मॅडम नेली तशेंच आमचो सोशल वर्कर सर रोकोजी हांगासर येयल्ले आसा आनी आयज इनिशिएटीव घेतलेली आसा हांगासर क्लिनिंग करपाक आनी खरेंच हांव तांकां कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा कितें आमचे विलेज लागींचे विलेज वेलसांव विलेज ह्या वार्डान हांगा येवन आयज क्लिनस जाल्लें आसा आनीक हे आमचे स्टुडंट जे कॉलेजी MS कॉलेजी स्टुडंट्स सगळीं आयलीं आनीक आमकां क्लिनस जे आमकां जें जावपाचें आसलें तें करून दिल्लें आसा ताका हांव कालजांतान देव बरें करूं अशेंच आयज हांगा लायन्स क्लब माजोर्डा कांसावली वेलसांव हांगासर सायन बोर्डूय हांगासर घातलेलो आसा आनी हो खरेंच गरजेचो आसा कित्याक हांगासर जेन्ना ट्युरिस्ट हांगा जायते येता वयता ट्युरिस्ट पास जाता तेन्ना हांगासर म्हाका दिसता हें डायरेक्शन मेन आहलें आनी हांव ही बरी इनिशिएटीव घेयली हें हांव लायन्स क्लबाक हांव कालजांतान देव बरें करूं आमच्या हे विलेजान एक डायरेक्शन तर आमकां हांगासर दिलें म्हणून तशेंच म्हाका एक सांगपाचें आसा आमचे ऑल गोवा लेवलाचेर आयज गांधी जयंती सगळ्यांक हॅप्पी गांधी जयंती दीस हांव मानता आनी आयच्या दिसाक जे ऑल इंडिया लेवलाचेर तशेंच आतां मॅडमीन सांगलें ऑल इंडिया लेवलाचेर तशेंच गोवा हे आमचें क्लिनस जें आमचें जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता आमी एक निचोव करपाक जाय निचोव म्हळ्यार कसलो निचोव जेन्ना आमी तर आमच्या फॅमिलीनूच एक स्टेप तर घेतलो बाबा आमी सगळें ना आमी जी गार्बेज आसा ती आमी कलेक्ट करून आमी जे गार्बेजवाला कोण येता ते कडेन आमी दितले अशें तर आमी इनिशिएटीव घेतली जाल्यार म्हाका दिसता हे असले आमचे रस्त्यान बाकीचे न्हू ते जाग्यार ही गार्बेज पडपाक शकपाचें ना ताका लागून म्हजो एक रिक्वेस्ट ऑल गोवा लेवलाचेर आमचे जे लोक आसा तांणी जावं वॉर्डान तशें विलेजीन ही आमकां क्लीन दवरपाची गरज आसा आतां
सगळे लोकां थंय तुम्ही आमी जाता ते भाशेन आमचे वेलसांवूच न्हू आमचे आख्खे फूल कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जायती गार्बेज आसा आमकांय जाय तो म्हाकाय जाय तो क्लिनेस करपाक दिसता पूण एक एक फावट कित्याक आयज क्लीन केली नेक्स्ट डे परत येता हांव म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा तुमी सगळ्यांनी आपली गार्बेज जाता ते भाशेन कलेक्ट करून बरे भाशेन गार्बेज जे आमचे व्हरपाक येता तांचे लागीं दिवपाक